प्रेस कॉन्फरन्स घेतली पर्वरी गॅम्बलिंग स्पादाक एक हेजो क्रायम हब जाला म्हणून, तेंचेर तुमचो रिएक्शन कितें? कसलो प्रेस कॉन्फरन्स घेतलो? विकास प्रभुदेसाय. कसलो प्रेस? कितें पर्वरी सामकी गॅम्बलिंग चड वाडल्या, स्पा सुद्दां चड जाल्या, ते एक क्रायम हब जाला म्हणून पर्वरी. प्रेस कॉन्फरन्स घेतलो? हय हय. तुगेर चोरी जाल्यार तूं कितें करतलो? कंप्लेन करतलो पुलिसेक. प्रेस कॉन्फरन्स घेतलो, तुवें कितें म्हणलें? पुलीस कंप्लेन करतलो मरे. जो मनीस समज तूं म्हजो आमचो फ्रेंड रिपोर्टर सांगता बघा की तुज्या घरान चोरी जाली जाल्यार तूं पयलीं पुलिसेन कंप्लेन करतलो आनी पुलिसेन कंप्लेन करतकर पुलीस समज एक्शन घेना जाल्यार तूं प्रेस कॉन्फरन्स घेतलो. पूण जो मनीस समज हे समज घटना प्रेस कॉन्फरन्स घेता, he should get into reel making. कित्याक आमचे कार्यकर्ते स्वभावाचे बरे आसात. आमी काय कझिनो, कॉल गर्ल्स, कॉल सेंटरांचे आमचे कार्यकर्ते काय ना. ताजे एखादी आसत ताणें फिडबॅक दिला आसतलो ताका आनी समज ते आसा ताजे तसले भुरगे जाल्यार ताणें अवश्य पुलीस स्टेशनार वचचें आनी कंप्लेन करची. आनी ताणें समज डिटेल्स ताजे कडेन आसा आनी ताका समज he doesn't have the म्हणजे दम मनशाक नासता एकदां एकदां. Every people are more public oriented, they want to give press conferences, make reels out of it and get out of it. म्हाका दिवचे ह्या माध्यमांतल्यान ताका अवश्य ताच्या बरोबर रावन I will ensure that issue taken to logical end. पूण पर्वरीचें नांव वाट लावनाका. आनी इश्यू आसा जाल्यार पुलीस आसा, कंप्लेन कर. ती जी घरान चोरी जातकर तूं प्रेस कॉन्फरन्स घेवचो ना न्ही, म्हज्या घरात चोरी जाल्ली, हांवें हें केलें, तें केलें. तूं वतलो पुलिसे कडेन, तूं सारकें म्हणलें, सेम तशें जावंक जाय. चड सिरियस घेवं नाका ताका, पूण ताजे इश्यू समज सिरियस आसा, तो करूंक सोदना तर ताणें अवश्य म्हाका दिवचे details. I will act upon it.